नमस्कार सगळ्याक. हांगा आमच्या पेटण्याचे आमदार हेंचे स्वागत करता, आमच्या गांवकारांचे सगळ्यांचे स्वागत करता. बाकी विविध पंचायत वजरी पंचायत, वारखड पंचायत ह्या सरपंचाचे हेंचे स्वागत करता. मागीर पुलीस स्टाफाचे स्वागत करता, हेल्थ मिनिस्टर हेल्थाचे डिपार्टमेंटाच्या स्टाफाचे तेंचे हे करता. तेंच्यान हांवें म्हटल्या प्रमाणे इन्विटेशन दिल्या प्रमाणे सगळीं जाणां हजर आसा हांगा म्हणून हांव खूब हॅप्पी आसा. आमची हांगा ही पंचायत गेली 70-75 वर्सां ही पंचायत हांगा जाय आसली. आमकां इतको प्रॉब्लेम जातालो की एक वॉशरूम नासलो, आमकां कांयच नसलें. तितूनच आमी रावताले. कोणी लेडीज स्टाफ आसली जाल्यार आमकां हें जातालें की वॉशरुमाक वचपाक सुद्दां मेळना, रावपाक कोण पळयनासले. आज म्हाका खूब हॅप्पी जाता की हें आयज आमचें शक्य जालें. गेले इतले वर्स 75 वर्साचें स्वप्न आमचें आयज पूर्ण जालें म्हणून हांव खूब हॅप्पी आसा. आनी आमचे हेल्थ मिनिस्टर सगळ्यां मेन म्हणजे हे स्वप्न पूर्ण जावपाक कारण म्हटल्यार आमचे हेल्थ मिनिस्टर. तेंच्यांनी जागा आयज आमकां उपलब्ध करून दिली म्हणून हांव तेंचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा तेंकां. आनी सेकंड थींग म्हणजे आमच्या चीफ मिनिस्टराकूय थँक्यू म्हणपाक सोदता की आमी तेंचे कडेन 2दा गेले, तेंच्यांनी रोखडीच आमची फायल फॉरवर्ड करून तुमी करा म्हणून रोखडीच आमची फायल तेंच्यांनी केली. हांव तेंकांय खूब खूब थँक्यू म्हणटा. खरेंच ते खूब बरें काम करता आनी आयज हे सगळें शक्य आहा की आमच्या BJP सरकारा खातीरूच हें सगळें शक्य जाल्लें आसा. आनी हांव सराकूय आमच्या आमदाराकूय थँक्यू म्हणटा की तेणीय खूब भितर हें करून आमकां हेल्प केल्ली आसा. खूब ते म्हणून सर तुमकांय खूब थँक्यू म्हणटा. आनी अशें म्हाका सांगपाक शब्द ना की अक्षरशः इतकें प्रावड फील जाता की खूब बरें दिसता की म्हाज्या कारकिर्दीन हें काम सगळें पूर्ण जाता. हितून सगळ्यान व्हडलो वांटो म्हणजे म्हाज्या वांगडी जे आसा सिंहाचो वांटो म्हणटा तसो तेंचो मेन सगळ्यान येता. आमचे डेप्युटी सरपंच साक्षी नायक, आमचे पंच मेंबर सोनम परब हे सुद्दां प्रत्येक गोष्टी जेन्नाच्यान हांव जे खुर्चे जे आसा तेन्नाच्यान प्रत्येक गोष्टीक ती म्हाज्या वांगडा आसा. सारकी सावली सारकें म्हणजे तेंचो सगळ्यान व्हडलो श्रेय म्हणजे तेंचे हें करपाक आज पूर्ण जावपाक म्हणून हांव तेंकांय खूब खूब थँक्यू म्हणटा. आनी अशेंच आमचे सरकार ह्या BJP सरकारान आमची अशेंच डेव्हलपमेंटाची कामां ही अशी वाटचालीक लावची. आनी हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की इतल्या वर्साचें हें स्वप्न आयज पूर्ण जालें. आनी हांव सांगपाक सोदता आमच्या हांगा स्मशान भुमी एक आमकां ना, ती हांव सरा कडेन मागता की सरान मातसो हेचेर लक्ष घालचो आनी फॉरेस्टा कडेन जी आमकां जागा ती थोडी उपलब्ध करून मेळों शकता तर सरान तेजेर ट्राय करचें. प्रोसिजर कितें आहा तें आमी करता सर, मातशें तुमी पळयात. आनी हांव म्हणना देवस्थानाकूय आमच्या सांगूंक शकता की तांकां तर शक्य आसा तर तेणीय आमकां जागा मातशी उपलब्ध करून दिवची. कित्याक हें बरें कार्य जनरल मसुंडी जातली ती जाली जाल्यार कित्याक आमकां हांगा मसुंडी स्मशान भुमी ना. खंय हें जालें जाल्यार आमी आमच्या जागेन कोणाक जागो आसा तो घालतना जाल्यार खूब प्रॉब्लेम जाता आमकां. सो मातशें थंयचो विचार करचे. आनी आमचे चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की तेंच्यांनी मातशें फॉरेस्टाक जाता जाल्यार हें करून पळोवचें आनी आमकां जागा उपलब्ध करून दिवची. आनी देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज कासारवण्णे आमच्या वास्तू जी आयज आमच्या पंचायत घर हेजी वास्तू आयज हांगासर फावंडेशन हे केल्लें आसा आनी त्या फावंडेशनाक उपस्थित आसलेले आमच्या कासारवण्ण्याचे सरपंच अग्निगाड तशेंच डेप्युटी सरपंच तशेंच मेंबर्स तशेंच म्हाजे सगळे गांवचे भाव तशेंच गव्हर्मेंटाचे ऑथोरायज आयज खूब उमेद दिसता जी कामां अशी BJP सरकारान रावन फटाफट ही कामां घडत आसा. कित्याक जे आयज ही आमचे वास्तू खूब वर्सां जाली ही पंचायत घर आयज आमकां कासारवण्यांकारांनीच जाय आसले ते आयज आमचे सक्सेस जाल्ले आसा. जे आनी हे जाता इतले फास्ट ही आमची पंचायत घर इतले फास्ट जावपाची म्हाका दिसता आनी हेच फास्ट हे आतां करून घेवपाचे म्हाजी हे आहा. कितें जे पळय आयज काम हेंच्यांनी ज्यो मेंबरांनी केल्लें आसा आमच्या सरपंचान तें खूब उमेद दिसता. आनी आयज आमच्या डायनॅमीक CM हेणी आमकां खूब सपोर्ट दिल्लो आसा आनी पेडण्या हेचेर लक्ष आसा. आनी तशेंच आमच्या मिनिस्टर आमचो विश्वजीत राणे सर तेणी आयज आमकां हांगासर जे हॉस्पिटलाची आयज आमकां 400 स्क्वेअर मिटर तेणी आयज आमकां जागा दिल्ली आहा. ताका मनाक आजून हांव थँक्स म्हणटा. अशीच कामां तेणी फुडें आमची कितें उरल्या पैकी करून दिवची. आनी जे आयज हॉस्पिटलूय म्हाका हें आहा कितें हें हॉस्पिटल म्हाका दिसता खूब वर्सां जालीं हें हॉस्पिटल चेंज जावपाची खूब गरज आहा आनी हांगासर न्यू हॉस्पिटल येवपाचें ती मागणी हांवें ऑलरेडी आतां ह्या एसेंब्लीकूय मांडलेली आसा. आनी तशेंच अशीच आमची कामां गव्हर्मेंटा कडसून बऱ्यान बरी ही घडत आसा आनी अशीच कामां मेंबरांनी अशें बरें रावन अशी कामां करून घेवची. खूब उमेद दिसता जेन्ना अशी नवी हें जालें आयज हांगासर कासारवाड्यांत न्हू तशेंच आमच्या मोपा ओग्यार ती बी बिल्डींग आमची जाल्ली आसा.
तशेंच आमच्या इब्रामपूरय आमचे पंचायत घर तेय जाल्ले आसा. तशेंच आमच्या परसवाड्यार तेय बी आतां फावंडेशन तेजेय बी बेगीन फेस फास्ट जावपाचें आहा. अशी खुबशी म्हाका दिसता ही खूब वर्सां जालीं अशी कामां जायनासलीं. कारण म्हणटा ते पंचायत जे घर आसा पळय ते सदांच बरें आसूंक जाय. कित्याक जेन्ना लोक येता पब्लीक येता थंयसर ती वास्तू सदांच बरी आसूंक जाय आनी लोकांक कितें तरी ती कामां घडपाक आनी लोक थंयसर येता तेन्ना तांकां बरी सर्वीस दिवपाक. जेन्ना आयज आमी मेंबर इलेक्टेड मेंबर थंयसर रावता जाल्यार तांकां बरी सोय मेळपाक लागून ही पंचायत घर सगळे म्हाका दिसता पेडण्या आयज आहा ते सगळे हांव ज्यो ओल्ड आहा पळय तितले हांव एज फास्ट ते फावंडेशन घालून न्यू हे करून दितलो. आनी जे आयज सगळे जाणांचो आयज हांगासर हातभार लागलो ह्या पंचायत घराक ताका लागून हांव सगळ्यांक मनाक आजून तसोच CM तसोच विश्वजीत राणे हेकाय बी मनाक आजून हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजे हे दोन शब्द हांगा